नमस्कार, येवकार तुमका हब एनकाउंटर कार्यावळीन. निवडणुका जश्यो जश्यो लागीं पावता तेन्ना एका मतदारसंघाचेर सगळ्यांची नदर लागून आसा, तो म्हणजे सांखळे मतदारसंघ. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ह्या मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करता आणि थंय आमी पळयल्या की तांच्या विरुद्ध उबे रावपा खातीर काँग्रेसी तर्फे खूपच जाण सध्या इच्छुक आसा. आणि भितर एक आसा म्हणटा ते आदले आमदार प्रताप गांवस. प्रताप गांवस हे काँग्रेसीच्या तिकेटीचेर उबे रावपाक इच्छुक आसा आणि ते म्हणटा की आपल्याक ही तिकेट मेळटली. सांखळेचें राजकारण खंयच्या दिशेन वता, मायनिंगचो विशय मुख्यमंत्र्याक फायद्याचो काय नुकसाणाचो, प्रताप गांवस आनी गुरुदास गांवस हांचे कडल्यान घेतिल्लो वारसो शेणयलो कित्याक, ते जपून वापरपाक कित्याक शकले ना, काँग्रेस परत सांखळेन येवपाक शकता काय ना, ह्यो सगळ्यो गजाली घेवन आमी मेळटले प्रताप गांवसांका. आनी आयचो दीस खास आसा तांचे खातीर, कारण आयचे दिसा तांचो वाडदिवसूय आसा. सो ह्या दिसा आमी तांकां मेळटले आनी तांकां विचारतल्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सांखळे मतदारसंघा विशीं आसा. जशें तुमी जाणा, ही इंटरव्यू आमी goaNewsHub.com ह्या वेबसायटी वरवीं तुमच्या मुखार हाडटा. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा, प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goabyland.com. सो आमी इंटरव्यू घडोवन हाडटा यूथ हॉस्टेल मिरामार हांगासर. सो स्पेस कर्टसी यूथ हॉस्टेल मिरामार. आनी खास करून देव बरें करूं म्हणटले आमी अनंत जोशी हांकां, जाणी ही जागा आमकां वापरपाक दिल्ली. तर आमी मेळुया प्रताप गांवसांक. देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. नमस्कार. ओके, आतां हे मेन म्हणटा तो सध्या गोंयांक मुख्यमंत्री दिवपाक जसो भाजपा जबाबदार तसो तुमी जबाबदार, प्रताप गांवस जबाबदार. प्रताप गांवस पडलो आनी तुमी हँडल करूं शकूना कॉन्स्टिट्युएन्सी, ताका लागून प्रमोद सावंत आयले आनी प्रमोद सावंत राजकारणान आयल्या उपरांत ते एक स्टेप वयर वचून सध्या मुख्यमंत्री जाल्ले आसा. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दिस? पळया, हांव म्हाजे परीन हांवें म्हाजें काम चालूच आसलें. ह्या मतदारसंघान आमी आमचें काम आमच्या परीन आमी काम चालूच दवरलेलें. लोकांच्या घरोघरी आमी एक्चुली 3 फावटी सुद्दां आमी त्या टायमार आमी काम चालूच आसलें. पूण कितें जालें, कोण जिखता कोण हारता, एकदां एक हें आसलें. त्या टायमार बारान BJPची मातशी वेव आसली आनी तेका लागून आमी BJP त्या टायमार आमचें मातशें हें जालें. 2017 पडले तुमी. 2017 पडलें म्हणजे कितें जालें, 2017 आमी एक्चुली नेटान काम चालू जाल्लें. म्हाका तिकीट सुद्दां दिता म्हूण सांगलेली. म्हाका विश्वजीत राणेन सांगलेलें तिकीट तुजी कन्फर्म जाली हा म्हणून. आनी सडनली म्हाका तिकीट रातचे 8 पर्यंत सुद्दां तिकीट म्हाजें नांव आसा. सडनली 12 नांव धर्मेशाचें. धर्मेश सागलानीचें. आतां तिकीट जर काँग्रेस पार्टीन जर तेन्ना जर दिल्ली जाल्यार आमी डेफिनेटली विन जातलें आसलें. म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी फिक्सिंग जाल्ल्या भशेन दिसता. फिक्सिंग कोणा बरोबर केलें? फिक्सिंग आतां म्हाका हांव त्या टायमार पर्रीकार आसलो, जावं शकता पर्रीकारा बरोबर कितें तरी गेमी जाल्या आसतल्यो. विश्वजितान पर्रीकारा बरोबर केलें तें हांव सांगूं शकना. काँग्रेसीन पर्रीकारा बरोबर केलें. कोणी तरी कितें तरी तेंच्या धर्मेशान पर्रीकारा बरोबर. एक्झॅक्ट कोणा बरोबर फिक्सिंग केलें तें आतां कितें आसा ते गोश्टी कळना. पडल्या नंतर मागीर कळटा. पूण अशे लोक उलयतात की त्या टायमार तुजें फिक्सिंग जालें. कळ्ळें तुका? आतां 12नूय फिक्सिंग जालें म्हणटा आनी 17नूय फिक्सिंग जालें. तेका लागून तूं पडलो म्हणटा. 12 तिकीट दिल्ली तुमकां. 12 तिकीट दिल्ली, पूण 12 सुद्दां फिक्सिंग केलें न्हू. जे म्हाजे वोटर आसले पळय ते म्हाज्या वोटरांनी अगेन्स्ट काम केलें न्हू म्हाका. मागीर कळ्ळें म्हाका. आतां फुडले फावटी फिक्सिंग जावचें ना. फुडले फावटी आतां फिक्सिंग जावचें ना अशी अपेक्षा करून हांव म्हाज्या कामाक सुरवात केल्ली आसा न्हू. अपेक्षा म्हटल्यार कित्याक आतां जो उमेदवार उबो रावतलो तुमच्या विरुद्ध भाजपाचो, तुमकां खंयची तिकीट काँग्रेसची मेळटली अशी धरुया आनी उलोवया. काँग्रेसचीच मेळटली. ओके. सो तो आतां बलाढ्य उमेदवार जाल्लो आसा. पळय, राजकारणान कोण बलाढ्य आनी कोण हें अशें कोण समजूं शकना. कळ्ळें न्हू. कोणूय केन्ना त्या टायमार कशें आसता सिच्युएशन. आतां लोकांक कशें आसा, लोकांक कितें जाय आयज, लोकांक कोण कितें दिवंक शकता हें तेंकां आतां लोकांक कळयलें आसा. आतां लोक आतां विचारता न्हू, आमी चूक केली म्हणटा. लोकांक परिस्थिती खबर आहा न्हू. आतां 10 वर्सां कितें जालें. सो लोक म्हणटा प्रमोद सावंता कडून चूक केली. लोकांक आतां दिसता न्हू, लोकांक चूक केली अशी आतां कळटा न्हू. तुमकां येवन सांगता. लोक आमकां सांगता तुमी सगळे एक जाया आनी कितें तें डिसिजन घेया, पार्टीक सांगा. आमी तेंकां सांगलां लास्ट टायम 18 दिसांक तिकीट दिल्ली पळय, तशें नाका 2 म्हयने कितें तरी पयलीं तिकीट कोणाक ती फायनल करा. फायनल करा अशें म्हणून तांकां सांगलेलें आसा. म्हणजे काँग्रेसीची तिकेट कोणा ती फायनल करा.
काँग्रेसीची तिकीट कोणाक ती फायनल करा आणि म्हाका अपेक्षा म्हाका तिकीट दितले म्हणून, कित्याक तुमकां आमचे अपेक्षा- पयलीं पासून काम चालू आसा. बाकीच्यांचेय काम चालू आसा. बाकीच्यांचे काम चालू आसा म्हणून कशें आसा, आमी ह्या मतदारसंघान लोक आमकां सारखे परमनंट सारखे वळखतात, घरोघरी लोक वळखतात. आमच्या कडेन 2 इन्स्टिट्यूशन आहा बऱ्या पैकी, एज्युकेशन स्कूल आसा सांखळे आनी हायर सेकंडरी आहा नावेली. आयज बऱ्या पैकी भुरग्यांक आमी शिक्षण दिलें आसा, पूण लोकांक भुरग्यांक आयज नोकऱ्यो ना. तेंच्यांनी आयज गव्हर्मेंटान नोकऱ्यो दिवपाक जाय. नोकऱ्यो खंय दिल्या? आमी तांकां शिक्षण दिलें, शिक्षण आसा पूण नोकऱ्यो ना नोकऱ्यो ना. म्हूण तुमकां मतां पडटली. मतां पडटली. जे लोक आसा आमच्या कडेन ते लोक आमकां मतां मारतले. तुमचे तर काँग्रेसीचेच पळयलें जाल्यार 7-8 जाण तरी आसा अशें गिरीश चोडणकरान म्हाका इंटरव्यून सांगिल्लें. काँग्रेसीचे सांखळे 8 जाण तरी इच्छूक आसा. 8 जाण जाले म्हणजे तांकां खबर आहा न्हू हो सीट काँग्रेसीक निवडून येतलो म्हणून ते अपेक्षा करतात न्हू. प्रत्येक जाणांक तशें दिसता न्हू हो सीट आतां 100% निवडून येतलो म्हणून चड इच्छूक उमेदवार जाल्या. म्हणजे जिखतले म्हणून तिकेट मागता. जिखतले म्हणून तिकेट मागता. हारतले जाल्यार ते कित्याक मागतले? हारतले जाल्यार कोण येवचे नासले. म्हणजे आमचे आता काँग्रेसची पार्टी निवडून येतले म्हणून तिकीट मागता न्हू. निवडून ना जाल्यार कोण येवचे नासले. ही आतां निवडणुकी पयलीची गजाल, तिकेट दिवपा पयलीची गजाल. हय. फाल्यां तिकेट दिना जाल्यार 8 जाण जर इंडिपेंडंट उबे रावले काँग्रेसीची कोण मतां आतां 8 जाणांकडे कोण आतां वतली. हे फावट ना. हे फावट सगळ्यांनी ठरयल्लें आसा की एक जावन आमी एकजुटीन काम करपाचें अशें ठाम निर्णय घेतलेलो आसा. घेतला हय घेतला आनी तें जातलें. आनी तिकेट तुमकां मेळटली. हय हय आमकां तिकीट मेळटली. सो धर्मेश सागलानीक तुमी कन्विन्स करतले की बाबा आपल्याक सपोर्ट धर्मेश सगलांनीक आमी सांगतले बाबा तूं आतां एक फावट आमकां सपोर्ट कर, आमी आमचो हो सीट पयलीं निवडून हाडया अशें म्हणून ताका आमी सांगतले. कित्याक ही काँग्रेसची बांदावळ आसा पळय, गुरदास गांव आसतना हे हांगासर काम केल्लें आसा आनी ही काँग्रेसीक लागून हो गुरदास गांवचाक लागून चिडिल्लो आसा. आनी डेव्हलपमेंट सांखळेन पळय जें जाल्लें आसा, प्रताप सिंग राणे म्हणा, विश्वजीत म्हणा जावं दिगंबर कामत म्हणा, त्या टायमार आमचें डेव्हलपमेंट जालें न्हू तें आमकां आतां 10 वर्सांक आमकां हें दिसना. विश्वजीत आसा तुमच्या सपोर्टाक. विश्वजीत पळय, तेवटेन गेलो. विश्वजीत जरी तेवटेन गेलो जाल्यार फुडें कितें जातलें तें राजकारणांत आतां आनी 6 म्हयने उरले. कितें जातलें कोणाच्यान सांगपाक सपोर्ट शकता? बी केला तुमकां? ना ना तें आजून तशें सपोर्ट बिपोर्ट तशें आमच्या कडेन तशें कांय उलोवणें बी जावंक ना. काय उलोवणें जावना? कांय तशें उलोवणें जावंक ना. वतले तुमी विश्वजीत राणेक सांगपाक वचोंक की शकता पक्ष न्हू. कुशीक दवर पूण आपल्याक एक हेल्प सपोर्ट कर म्हणून सांगूंक शकता न्हू. म्हाजें आनी तेजें बरें रिलेशन आहा, तशें कांय हें ना. पुणून विश्वजीत मुख्यमंत्री अगेन्स्ट रावतलो अशें दिसता तुमकां? पळय कशें आसा, कोण कोणा बरोबर रावतलो तें आयज सांगूंक शकना. टायम येतकूच त्या टायमार मागीर सगळें कळटा न्हू. ताका दिसना विश्वजीत आपूण सीएम जावचो म्हणून. फाल्यां विश्वजीत बीजेपीचेर आयलो, तुमी काँग्रेसीचेर आयले जाल्यार ताका सीएम जावपाक काय फायदो ना तुमचो. ना ना पूण विश्वजीत फाल्यां बीजेपीन रावतलोच म्हणून कोण सांगूंक शकता? आतां सुद्दां आमी पळयल्लें आसा न्हू, काँग्रेसीन आसलेले खूब फावटी बीजेपीन गेला. मदीं 70 युवा मोर्चा म्हणटाले, अशें चल्लां. काँग्रेसींतले बीजेपीन गेल्या पूण बीजेपींतले काँग्रेसीन येवना. येतले फुडें येतले. आतां पळय हेज्या फुडें जातलें तें. ओके, जातलें. तुमचेर एक आसा आमी पळयलें की गुरुदास गांवसाणी ही कॉन्स्टिट्युएन्सी सांखळेची काँग्रेसीक हाडून दिली. हय तांच्या मरणा उपरांत ती कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमच्या हातान पावली बरोबर. आणि तुम्ही फेल केले. तुम्ही ती कॉन्स्टिट्युएन्सी रिटेन करपाक शकूना. गुरुदास गांवसान जे हाडलेले ते प्रताप गांवसान विकले. पळय हांवें विकलो म्हणपाचो हांगा प्रश्न येना. प्रताप गांवसाचें काम ज्या गुरदासान पळय जें काम केल्लें तेच पद्दतीन प्रताप गांवसाचें काम चालू आसा. आमी कोणाक घाण रावूंक ना. जायत जाल्यार आतां जर आमी म्हणटाले आसले, लास्ट टायम जर म्हटलें जाल्यार हांव जर धर्मेश सगलांनी गेलो जाल्यार ते म्हणटाले आसले कितें प्रताप गांवसान ताका पयशे दिले आनी हांव तेज्या बरोबर काम केलें म्हणटाले. म्हणून म्हाका राष्ट्रवादीची तिकेट घेवची पडली. तुम्ही काँग्रेसीचो बंडूय पुकारलो. बंड पुकारचो पडलो न्हू. आतां म्हाका सांग, म्हाजें काडटलो आनी तूं जर दुसऱ्याक दितलो मागीर जाल्यार म्हाका म्हाजेर अन्याय जालो ना. अन्याय जातकूच मागीर कितें करतलो? प्रत्येकाक अधिकार आसा न्हू. खुबशा जाणांक याद आसची ना पूण 2017 प्रताप गांव एनसीपीच्या तिकेटीचेर सांखळेच्यान लढचे पडले म्हाका. लढचें कित्याक पडलें. सांग, निवडून येवचो म्हाकाय दिसलें न्हू म्हाजेर खंय तरी अन्याय जालो म्हणून म्हाका एनसीपीची तिकेट दिली. तेणी 5 मिनटान म्हाका तिकेट दिली एनसीपी. मागीर काँग्रेसीक इतको टायम कित्याक लागलेलो? तेंच्यांनी तिकेट दिवपाक जाय आसली न्हू. तिकेट दिवप वेगळें आनी जिखून येवप वेगळें. पूण त्या टायमार जिखपाची क्षमता आसली न्हू म्हाज्यान. हांव जाण आसलो न्हू. लोक अक्षरशः लोक विटलेले, लोक गाळी मारताले.
आमकां नाका बीजेपी म्हणून मागीर तांकां मागीर काम करचें पडलें लोकांक डायवर्ट जाले लोक बीजेपी नाका नाका म्हणटाले म्हणटाले प्रताप गांव जाय जाय म्हणटाले म्हणटाले प्रताप गांवस जाय म्हणटाले प्रताप गांवसाक तिकीट दिली जाल्यार आजून सुद्दां म्हाका सांगता तुमकां जर तिकीट दिली जाल्यार आमी तुमकां म्हणजे मतां प्रताप मारतले. गांव काँग्रेसीचेर जाय अशें जाय म्हणटाले. अशें म्हणटाले लोकांक प्रताप गांव एनसीपीचेर नाका नाका आशिल्लो आशिल्लो मिस्टेक प्रताप जाली गांवसाक नाका आसलो म्हणजे कितें त्या टायमार हांवें म्हाका एनसीपी तिकीट म्हाका इच्छूक आसली न्हू हांव निवडणूक उबो रावपाची म्हाका इच्छा आसली इच्छा म्हणून आशिल्ली एनसीपी तिकीट घेतली न्हू सध्या इच्छा आसा तुमची सध्या इच्छा आसा आनी आनी मागीर? काम चालू आसा काँग्रेस समत दिना जाल्यार पळय पार्टीन आतां पळोवपा जाय न्हू कोणाचें बाबा काम बरें आसा तेंची सर्वे बिर्वे चालू आसा तांकां खबर आसा न्हू आमचें काम तांकां खबर आसा आतां तेंच्यांनी आपली स्क्रुटिनी कमिटी बी आसा तेंच्यांनी नांव फायनल करपा जाय बेगिना एनसीपीन बी वतले परत ना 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 आतां एनसीपीन बी वचपाचो तसो कांय हें ना आता काँग्रेस केन्ना सोडचे ना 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 आतां काँग्रेस सोडपाचें विचारूच ना पण काँग्रेसीन आयले केन्ना तुमी लोकांक कळू सुद्दां ना तुमी काँग्रेसीन काँग्रेस आमी बद आसतना सुद्दां आमी काँग्रेसीनूच आसा पयलीं पासूनच आसा त्यांनी पण एनसीपीतल्यान काँग्रेसीन केन्ना आयले एनसीपीचे काँग्रेसान केन्ना येयले जेन्ना लोकसभेचे इलेक्शन आले पळय तेन्ना गिरीश म्हाज्या कडेन येयलो गिरीशान म्हाका सांगलें तूं आसा तो परत काँग्रेसीन जॉयन जा म्हणून कळ्ळें न्हू तुजी आमकां गरज आसा म्हणून त्या टायमार हांव जॉयन जालो गिरीशान तिकेट कन्फर्म केल्या पळय तिकेटीचें आजून कांय फायनल जावंक ना बेश्टें कितें सांगपाक जायना कळ्ळें न्हू तिकेटीचें जावंक ना पूण म्हाका गॅरंटी आसा म्हाका ही फावट तिकीट मेळटली म्हणून गॅरंटी आसा आनी जिखपाची गॅरंटी आसा येद्या मोठ्या परत तेच म्हणटा बलाढ्य उमेदवाराच्या विशीं उलयता तुमी मुख्यमंत्र्या विशीं उलयता पळय तुमी. कशें आसा आतां हेज्यान पयलीं आमी पळयलां पार्शान हेतून कितें आसलें लक्ष्मीकांत पार्सेकार त्या टायमार कशें पडलें मांद्र्या कशें डिफीट जालें तशेंच न्हू कोण केन्ना हरतलो कोण जिखतलो तें कोणा कडेन ना न्हू विजय आमचो समोर आहा आमकां दिसता विजय दिसता न्हू आमकां विजय दिसता ह्या ह्या विजया वयल्यान याद जालें आमकां की अलायन्स जावचें शें दिसता तुमकां गोवा फॉरवर्डा बरोबर पळय काँग्रेसीचें कशें आहा तें तेंचे पार्टीचें डिसिजन तें आमी सांगूंक शकना ते पार्टी हायकमांड ते डिसिजन कितें घेता तेंचे फायनल फायदो पडटलो फायदो पडटलो कसो दिसता 100% फायदो जातलो अलायन्स एलायन्स जायत जाल्यार फायदो जातलो ना जाल्यार एनसीपीचो कोणी उबो रावल्यार तुमची मतां कापतलो हय तशें जातलें तें मागीर ऑटोमॅटिकली जाता न्हू तशें आमचे हितून एनसीपीचे कोण व्हडलेशे मेंबर ना ते म्हाका लागून ती मतां पडलेलीं कळ्ळें तुका? तुमी घड्याळ पावूं शकना हातून ना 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 तेज्या उपरांत मागीर हें जावंक ना ओके एक मुद्दो आसा मायनिंगाचो सध्या मतदारसंघात मायनिंग अजून काय सुरू जावना मायनिंग कॉर्पोरेशन जाल्लें आसा फर्स्ट तुमचें रिएक्शन मायनिंग कॉर्पोरेशना विशीं मायनिंग कॉर्पोरेशन म्हणून आतां तेंच्यांनी डिक्लेअर केलां आतां तें जातलें काय जावचें ना हें आजून कोणाक काय खबर जावंक ना बिल पास केलें बिल पास केलें पूण तेजेर डिबेट जावंक जाय न्हू तुमी कशें करतले मायनी लिजा आसा ती लोकांची हेची मायन ओनरांची आसा मायन ओनराची लिजा आसतना तुका कसो भितर इंटरफेर महामंडळ कशें करतलो लोकां आतां मायन ओनर तुमकां जागा दितलो जेटी आसा मायन ओनराच्यो मायनी आसा मायन ओनराच्यो तूं महामंडळ कशें करतलो गव्हर्नमेंट मायनिंग केंद्र सरकारा कडेन पावली केंद्र सरकारा कडेन जाल्यार आजून सुद्दां तेंचीच जागा आसा न्हू ती लिजा तेंचीच आसा न्हू तेंच्यांनी कितें एक्चुअली करपाक जाय जाल्यार 2037 पर्यंत तेंचे ती लिजा कंटिन्यू करपाक जाय आसली केंद्रान कायदो करपाक जाय हांगा असेंब्लीन डिसिजन घेतलें न्हू 40 आमदारांनी डिसिजन घेतलें की MMDR एक्टा प्रमाणे तुमी चालू करा म्हणून आतां सुप्रीम कोर्टानसून डिसिजन जावंक जाय आसलें कोर्टान आसा ते कोर्टान कितें आसा कोर्टान कोणा कडेन आसा कोर्ट कोणा कडेन आसा कोर्टान हेंच्यांनी मांडूंक जाय न्हू कोणी मांडपाक जाय हेंच्यांनी मांडपाक जाय न्हू मांडले तांणी खूब फावटी. मांडले पूण तेंच्यांनी डिले केले म्हणून आयकता न्हू फाटले फावट जे जाले पळय तेंच्यांनी 30 दिसा भितर घालूंक जाय ताका 300 दीस गेले म्हणटा डिले कित्याक केलें सो आतां मायनिंगाचो विशयाचेर मुख्यमंत्र्याक फायदो जातलो की लुकसाण जातलें मायनिंगाचेर पूण जावंक जाय न्हू सुरू आतां 12च्यान सांगात आसा चालू जातलें आतां जातलें एकदां मदीं पेडे वाटले पेडे सुरू जाता म्हणून एक इलेक्शन जालें अशेंच लोकांक फटयतात पेडे वाटले मायनिंग सुरू जालें म्हणून पेडे वाटले एकदां झेडपीच्या इलेक्शनाक बी पेडे वाटले जालें म्हणून तशें फटींगपणां कित्याक करपाक जाय जेन्ना एक्चुअल सुरू जातलें पळय तेन्नाच खरें ना जाल्यार तोपर्यंत खरें ना कित्याक तुमी निवडून आयले जाल्यार 5 वर्सां भितर तुमी सारके पेडे दितले 100% आमचे जर गव्हर्नमेंट येयलें आमी दुसरेच दिसा म्हणजे रोखडेच सुरू करतले दुसरेच दिसा अशें म्हणूं शकना आमी रोखडेच सुरू करतले इतले इजी दिसता तुमकां दिसता तेंकां करपाचें हें ना न्हू ते प्रयत्न करीत ना न्हू जाल्यार तें म्हाका दिसना तेंच्यांनी कितें तरी म्हणटा की वरसून कितें अडाणी अदानी तेंकां जागा हे मायनी दिवपाच्यो केल्ल्यो आसा तेका लागून जायना हें
अशें म्हाका जालें दिसता. लोकांचो विश्वास आसा तुमचेर की बाबा प्रताप गांवस निवडून आयलो आणि काँग्रेस निवडून आयली जाल्यार मायनी परत सुरू जातली म्हणून? लोकांनी आमकां पयलें आसा, हेज्यान पयलीं लोकांक आमचो स्वभाव खबर आसा. प्रताप गांवस म्हणजे कितें हें तांकां सांगपाची गरज ना. आयज कशें आसा, प्रत्येकाच्या घरान आमकां गुरदासूय जाणा, प्रतापूय जाणा, आमी कोणाचेर अन्याय करूंक ना. कळ्ळें न्हू. आमच्या टायमार सुरळीत चलतालें, कांयच प्रॉब्लेम नासलो. तशें तांकां दिसता न्हू, आमी जर सुरळीत जाल्यार जातलें सुरळीत. मायन सुरू जातल्यो म्हणून. जातल्यो 100%. काँग्रेस येत जाल्यार मायन सुरू जातली. मुख्यमंत्र्यांक कमी पडटाशें दिसता तुमकां काय तांकां त्यो मायनी सुरू जाल्ल्यो नाका? आता पळय तेंचे केंद्र आनी तेंचे कितें भितर डिस्कशन जाता तें आमकां कांय खबर ना. कळ्ळें तुका. ते म्हणटा आमी प्रयत्न करता जाल्यार आतां इतको वर्सां कित्याक लागलीं? 12च्यान आतां मायनी आहा. लोक बेकार पडले. लोकांक आयज लोक पादेशीर जाल्ले आसा. तुमकांय खबर आहा न्हू. लोकांची आयज परिस्थिती कितें आसा. ट्रक आसा. फाटले फावट लोकांनी ट्रक 2-2.5 लाख रुपया खर्च करून ट्रक सारके केल्ले, रिपेर केल्ले. परत आसा कित्याक? लोक अक्षरशः त्रासान पडलेले आसा. हो बेल्ट आसा पळय मायनिंगाचो, हो आमचो एक्चुअली. पण तुमकां मुख्यमंत्र्याचेर अविश्वासाची एक्चुअली गरज ना, कारण एक म्हणजे ते स्वता मायनिंग बेल्टान रावता, ते स्वता मायनिंग डिपेंडंट फॅमिलींतल्यान येता. तांकां फाल्यां मायनिंग सुरू केलें की इलेक्शन जिखप म्हटल्यार अशें इझी जाता. तरी पूण तुमकां कित्याक डावट आसा की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हे मायन सुरू करपाक तेंच्यांनी एक्चुअली पळय कशें आसा, तेंच्यांनी एक्चुअली सुरू करपाक जाय आसलें न्हू. आतां सुरू करपाक जाय आसलें न्हू. आतां 5-10 वर्सां बीजेपीचें सरकार आसलें, वयरूच सेंटराक बीजेपीचें सरकार आसा, जाल्यार कित्याक जायना? तुमी सांगा कित्याक जायना ते? न्हू. म्हाका दिसता न्हू कितें तरी भितर फिक्सिंग आहा म्हणून तें जायना न्हू. नाजाल्यार इतक्यान जावंक जाय आसलें न्हू. सरकार तुमचें, वयर केंद्रान सरकार तुमचें सांगल्यार जावपा जाय न्हू. इतल्या लेवलार वतले म्हणटा मुख्यमंत्री, आपल्या सिटाक रिस्क करून हे फिक्सिंग बिक्सिंग करतले. आतां पळय कशें आसा, केंद्रान जर सांगता ते आदेश तांकां पाळचो पडटा न्हू. ते आतां तेंच्या भितर कितें आसा तें आमकां कळना न्हू. पूण म्हाका जाल्यार दिसता की तेंच्यांनी 10 वर्सां इतको डिले जावंक जाय नासलो. तेंच्यांनी एक कितें तरी कंटिन्यू प्रोसेस कितें तरी स्टार्ट करपाक जाय आसलें. लिजा बिजा कितें तरी दिवन उडोवपाक जाय आसलें. स्टार्ट करपाक जाय आसलें. आतां 6 म्हयने उरल्या इलेक्शनाक. आतां तूं फाल्यां म्हणटा सुरू जातलें, पूण इतकें कितें इझी आहा तितकें म्हाका दिसना. ओके, दुसरी गजाल म्हणजे आमी पयले सांखळे पूर आयलो. एवरी वर्स थंय पूर येता. तुमच्या टायमारूय तेन्ना येतालो, तुमच्या टायमार आयल्लोय बी. हांव जाणा 40 वर्सां पयलीं पूर येयल्लो, जेन्ना सुरेश आमोणकर आसलो, आनी तेन्ना हेलिकॉप्टरान सुद्दां लोकांक काडलेले. पूण जेन्ना हांव आमदार आसलो पळय तेन्ना डिसिल्टींग केलें न्हू आमी. सुपाचो पूट डिसिल्टींग केलो, गांवठण डिसिल्टींग केलें, वजरे आमी डिसिल्टींग केलें. हेतून आमच्या साहेबान बी म्हणटा तो विर्डी बिर्डी आमी डिसिल्टींग केल्लें. तेज्या उपरांत आतां 10 वर्सां जालीं डिसिल्टींग करूंक जाय आसलें न्हू. आतां जो मायनिंगाचो जो सिल्ट आसा पळय ते 5-5 वर्सांनी तेंच्यांनी डिसिल्ट करूंक जाय. कित्याक करूंक ना? करपाक जाय आसलें न्हू. ताका लागून प्रॉब्लेम. तेका लागून तो एक प्रॉब्लेम जाता न्हू तो. आतां तेका लागून ती लेवल वाडली. तितके तरी उदक पावस पडटात, होर येतात, पूण तेका आमचो कंट्रोल जावं न्हू. आमी त्यो टायम टू टायम गजाली करूंक जाय, त्यो करूंक ना. म्हणून आमकां दिसता खंय तरी हें दिसता. तुम्ही परफॉर्मन्स पळयता आसतना इव्हॅल्युएट कशें करता सीएमाचो? सीएमाच्या बद्दल म्हाका तेजें तशें हें कांय ना. हांव पर्सनल विचारीत ना, हांव विचारता ताजो परफॉर्मन्स एज मुख्यमंत्री. ताणें कोविड काळान स्टेटीन सीएम म्हणून रावलो. ताणें एक मोठी जबाबदारी घेतली आपल्या खांद्याचेर की कोविड चालू आसतना स्टेटीची जबाबदारी घेवप, इकॉनॉमीची जबाबदारी घेवप इतली इझी ना. आनी तो तुमचो आमदार, सो ताजेर कितें रिएक्शन? आमचो आमदार, पूण आयज लोक कित्याक मेले? वचत ते लोक लोक कित्याक मेले? ना गोंयांत कित्याक पळय एका टायमार ग्रीन बेल्ट आसलो, आतां डेंजर झोनान पडलो. त्या टायमार कितें आसलें? ज्या टायमार तुवें बंद करपाक जाय आसलें त्या टायमार तुवें बंद केलें ना न्हू. त्या टायमार जर तुवें बंद केलें तर आमदार सांगता तुका बंद कर म्हणून, जाल्यार तुवें तें बंद करूंक ना. तुवें बंद केलें जाल्यार तें जावचें नासलें न्हू. आतां पळय हॉस्पिटलान तुमकां सांगता न्हू WHO गायडलायन्स दिल्ले, तुमकां सांगलेलें बाबा फुडें अशें जावपाचें आसा, तेन्ना पूर्व तयारी दवरपाक जाय आसली न्हू. एका दिसा लोक कितके मेले? ऑक्सिजन ना म्हणून मेले न्हू. आयज जवळ जवळ 3,150 वयर लोक कितके तरी मेल्ले आसा. कित्याक मेले? लोक मरता ते वेगळे, पूण हे मेले ते कित्याक मेले? आमकां सुद्दां खबर आहा, आमचे सुद्दां थोडे रिलेटिव्स आहा पळय ते मेले. त्या टायमार अशें आसलें की ताका तो मुख्यमंत्री जबाबदारी धरता. आतां पळय मुख्यमंत्री ह्या गोंया राज्याचो मुख्यमंत्री. वाचले कितले जाण? वाचले पूण केन्ना? जेन्ना हायकोर्ट इंटरफेर जालो तेन्ना वाचले. नाजाल्यार मरतले आसले, आनीकूय मरतले आसले. आमी सुद्दां सांगूंक शकनासले, आमी सुद्दां भितर वचून मरतले आसले.
वाचले केन्ना हायकोर्ट जेन्ना भितर इंटरफेअर जालो तेन्ना हायकोर्टान जेन्ना डिसिजन घेतले तुमी फटाफट तेन्ना मागीर ऑक्सिजन मागीर म्हाका सांग ऑक्सिजन येता बाबा ते कोण चेक करता खरेंच भरोन येता काय कितें येता तें विश्वजीत सांगता हांगा ऑक्सिजन म्हणजे सांगता ऑक्सिजन पुरवठो बाबा कमी पडटा जावं आनी कितें पडटा सीएम आयकपा जाय कोणाच्या हातीन कोण चलयता राज्य कोण चलयता गोंय कोणाच्या हातीन आसा सीएमाच्या हातीन आहा न्हू सीएमान ते पळोवंक गेलो न्हू ओके राजकारणाचेर उलयता आसतना आमी पयले काँग्रेसवाले निवडून येतकर परत परत भाजपान वता तुमची गॅरंटी कितें की फाल्यां काँग्रेसीचेर आयले सपोजिटली टिकेट मेळ्ळी आयले सपोजिटली हय. जाल्यार आमी निवडून येतले हितून 100% म्हाका गॅरंटी आहा भाजपान वचचे ना भाजपान आमी वचपाचे ना आमचे बतूद आहा काँग्रेसून आमी भाजपाचो वचपाचो प्रश्न मातशे अशें एनसीपीन वचून आयले म्हणून तुमी एनसीपीन गेले म्हणजे तेका लागून हेका लागून न्हू एनसीपीन गेलो हेका लागून हे तिकीट सगळे गेले ते म्हणटा भाजपान डेव्हलपमेंटा लागून ना गेले ना ना म्हणून. डेव्हलपमेंट आता खंय कितें डेव्हलपमेंट आसा तुमीच सांगा डेव्हलपमेंट तुमच्या बद्दल सांगा तुम्ही आमी assurance आसा? 100% सांगता बीजेपीन वचपाचो म्हाजो प्रश्नच येना केन्ना वचपाचें? केन्नाच वयचो ना दुसरी एक गजाल नाल्यार आतां, राजकारण सोडटलो दुसरी बीजेपीन वचचे परस राजकारण राजकारण सोडटलो. सोडटलो काँग्रेस लास्ट पक्ष हाज्या नंतर खंयच्या हेच्या पक्षान आनी वचचें ना. पार्टी बिटी चेंज करपाची ना म्हणजे प्रताप गांव आसा तो म्हणसर काँग्रेसीन काँग्रेसीन आसा. रावतलो आता राष्ट्रवादी आणि काँग्रेस शेवटी एकूच न्हू ते आता अशें म्हणून तुमी आता परत ऑप्शन ओपन नो दवरले नो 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 राष्ट्रवादी आणि काँग्रेस शेवटी एकूच न्हू शेवटी एक शेवटी राष्ट्रवादीन आता वचूं त्यांचे शकता एलायन्स तुम्ही. बिलायन्स ते वयरसून आता कशा महाराष्ट्रान सुद्धा एलायन्स सुद्धा आहा न्हू आता तुम्ही हळू वचपाक शकता आता वयचे ना ना. आता विचारूच ना विचार ना विचारूच ना कारण आमी विचार ना म्हणटा तेन्ना तुम्ही एक स्टेटमेंट केलो की दोनूय एकूच न्ही म्हणून ना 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 ते आता म्हटला तुमकां म्हणजे तुम्ही म्हटले न्हू तुम्ही लास्ट टाइम राष्ट्रवादीन कित्याक गेले का म्हणून राष्ट्रवादीन गेलो न्हू पण आहा तसो परत काँग्रेसीन येयलो परत न्हू. काँग्रेसीन परत बीजेपीन वचोंक ना न्हू एक विचार येता जे ऑपोजिशन आसा ते म्हणटा की जर मुख्यमंत्र्याक हरोवपाचो आसा जाल्यार सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवन एकूच कॅन्डिडेट घालप घालपाचो अशें सगळ्यांचेच मत आसा सगळ्यांक दिसता सो फाल्यां जर खंयच्याय पक्षान सांगलें की बाबा हो कॅन्डिडेट आमी धरता आनी ताका लागून सपोजिटली प्रताप गांवसाक फाटीं सरचें पडलें जाल्यार रेडी आसा आमी रेडी आसा काय प्रॉब्लेम ना रेडी आसा हय हय आपलो सॅक्रिफायस करपाक रेडी आसा सॅक्रिफायस सारकें पार्टीक त्याग. लागून सॅक्रिफायस करपाक जाय त्याग करपाक रेडी त्याग आसा करपाक रेडी आसा ओके आणि आमी इंटरव्यू शूट करता आनी दाखयता जेन्ना तुमचो बर्थडे आसा हय सो ते दिसा एक्चुअली इतले तुमकां रोस्ट करपाचे न्ही तरी पूण सो Birthday- बर्थडेचे बर्थडेच्या तुमकां निमित्तान तुमी म्हाका हांगा आपयले म्हाका उलोवपाक संदी दिली तुमकां देव बरें करून इनफॅक्ट तुमकां वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा आमचे वटेन आनी आमच्या चॅनल वटेन आनी आमचे सगळे जे पळोवपी आसा तेंचे वटेन सो तुमकां लास्ट क्वेश्चन एक्चुअली आमी युजली हे विचारना पूण तुमचो म्हणजे ह्या इंटरव्यूनी अशी विचारना तरी पूण तुमचो फुडलो हें कितें आसा वॉट इज युअर अजेंडा एजेंडा आमचो म्हणजे तुमचो प्रताप गांवचो फुडलो अजेंडा कितें फाल्यां सपोजिटली इलेक्ट जावन आपूण आयलो आज बर्थडे म्हणटर आमी तुमी एलाव करता आयडियली ह्या इंटरव्यूनी आमी आमची एलाव जी पळय करना पयली पासून जी पद्दत आसा पळय तीच आमची पद्दत कामाची चालवत आसतली आमी लोकांचे पळय जे लोकांक पळय जे आमी कितें जसो सपोर्ट केल्लो फाटल्या आमी 3 बाय इलेक्शनाक जसो निवडून येयल्लो त्या प्रमाणे आमी लोकांची कामां करतले लोकांक आमी न्याय दितले कळ्ळें तुका आनी आमकां जो हो विश्वास आसा पळय तो आमी विश्वास लोकांचेर कायम करतले अशी आशा आसा म्हाका लोक तुमचेर विश्वास लोक दवरतले. आमचेर विश्वास दवरतले देव बरें करूं तुम्ही वेळ दिलो म्हणून थँक्यू हे आशिल्ले प्रताप गांवस ते म्हणटा की काँग्रेसीचेरूच आपूण निवडणूक लढयतलो फाल्यां फाटीं फुडें जर आपल्याक सगळ्यांनी मेळून एक उमेदवार मुख्यमंत्र्याच्या विरुद्ध घातलो जाल्यार आपूण त्याग करपाक तयार आसा काँग्रेसीन डेव्हलपमेंट केलो म्हणटा ते मुख्यमंत्र्यांनी कांय करूं ना म्हणटा मायनींग सुरू करपाची एश्युरन्स दिता आनी आज तांचो बर्थडे आनी त्या निमतानूय ही इंटरव्यू आमी शूट केल्ली आसा सो तांकां परत एकदां आमच्या सगळ्या वतीन आमी तांकां वाडदिवसाच्यो शुभेच्छा दिता आनी वी वील सी कारण सगळ्यांची नदर एक मतदारसंघाचेर आसतली लागून ती म्हणजे साखळे मतदारसंघ पयलींचो पाळये मतदारसंघ आतां तो साखळे मतदारसंघ जंय मुख्यमंत्री निवडणूक लढयता आनी तांचे विरुद्ध कोण लढयतले ताजेरूय सगळ्यांची नदर आसतली देव बरें करूं तुम्ही पळयतात हब एनकाउंटर हो शो आमी www.goanewshub.com ह्या वेबसायटी वरवीं तुमच्या मुखार हाडटा आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स goabyline.com पळयत राव